पार्टनर. सो आयज आमी आसा ती सगळी कंदमुळां सगळी घेवन मारतोळा आसा. मारतोळा बाजारात पंचायतीच्या मुखार आसा आमी. सो आयज तुमी म्हाज्या हातीन पळयता ही काटेकणगां आसा, सुरींग आसा, मुणल्यो आसा. ह्यो आमच्यो गांवठी मुणल्यो. मागीर आमची झाडकणगां, मागीर कणगां आसा, भुईमूग हे भिकणां. सो तशेंच आमचे कडेन पळय वांगी बी आसा, अवेलेबल आसा. मागीर आमाडे, रुची ती पळय आसा ती अणसां राणी वरायटीची म्हणटा तशी वासारू सामको घमघमीक वास येता. सो मुद्दाम हेजो आस्वाद घेवपा लागून मुद्दाम वरात तुमी. तशेंच आमचे कडेन मुणल्यो आसा ह्यो भायल्यो गांठयांच्यो. परत आमचे कडेन टमाटां आसा 40 रुपया किलो मुद्दाम रेट सांगता. सद्या रेट पावल्ली आसा ती 60, 70, 50 अशी पावल्ली आसा आनी आमी सवाय दवरलेली आसा 40 रुपया किलो. मागीर बटाट आसा, कांदो दवरलेलो आसा. सो हे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव मुद्दाम आमचे जे गोंयकार आसा तांकां सांगूंक सोदता की आमचे कडेन कंदमुळां स्पेशली आमचे कडेन कंदमुळां अवेलेबल आसा. सो कंदमुळां जेन्ना विशय येता तेन्ना तुमकां खबर आसतली की हे पयलू पासूनचे जे जाणटेले आशिल्ले ते हे कंदमुळां खावनूच आपणाले हेल्थ म्हणटा तशें सांबाळटाले. कारण ते जमनीच्यान म्हणटा तशें कारण हे जे आसा ते पावर म्हणटा सुपर हेल्थी फूड म्हणटा तशें ही सगळीं आसा ती. आनी तेजेरूच आपणाली हेल्थ आनी सगळी ताकद ही सांबाळटाले. सो आतांचे हितून कितें जालां सगळें फास्ट फुडाच्या नांवान म्हणटा तशें आपणाले आरोग्याचे हेल्थाचे सगळें काबार करून उडयल्लें आसा. इल्ली आमी काबार जायत वयता. सो हांव सगळे आतांचे यूथ आसा आनी पेरंट्स आसतले तेंचे कडेन मुद्दाम रिक्वेस्ट करता की तुमी हेचे बद्दल अवेरनेस जावं रुची म्हणटा तशी गोडी भुरग्यांक लायात. आमकां लागून न्ही तर स्वताच्या आरोग्या लागून. कारण ही काळाची गरज आसा. आतां मेळटा फास्ट फुडाच्या नांवान आमी भितर सगळें पोखरत आहा म्हणटा तशें रोग लागत आसा. सो असले हेनूच आमी म्हणटा तशें फुडें आमी आमचे बरे तरेन आमी जगोवंक शकताले. पयलूंच्या जाणटेल्यांनी हें सांबाळून दवरलेलें आशिल्लें. तेजेरूच आतांची पिळगी म्हणटा तशी आसा. सो आतांय जर आमी हें कंटिन्यू दवरलें जाल्यार म्हणटा तशें आमी बरे तरेन उरतले. सो हें सुपर फूड म्हणटा तशें आसा. सगळे तरेची मुळांच्यान जमनी भितर जी मिनरल्स आसता, विटामिन्स आसता, सगळें हें करून हें अन्न तयार जाता आनी तेजो आमी लाभ घेवपाक जाय. सो सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट, खंयीय तर तुमकां अशी कंदमुळां आमचे जर लोक घेवन बसतशे दिश्टी पडटा जाल्यार मुजरत तुमी कसलेच विचार करिनासतना हेजो विकत घेवपाचें आनी आपणाच्या आरोग्य सांबाळपाचें. देव बरें करूं.